आमगेली मागणी पूर्ण करपाक जाय. जर तर सरकारान मागणी पूर्ण केली ना आम्ही बहिष्कार घालतले. आम्ही आज मेरेन भंडारी समाज ओगी आसा. भंडारी समाजाचो पुरेपूर फायदो सरकारान घेतलेलो आसा. कितलेशेच आमदार त्यांचे सरकारा भितर आसा. हांव सगळ्यांक तांकां विनंती करता की ते भंडारी समाजाक ते मुखार दर्जो दिवचो. आमकांय थोडे रिजर्वेशन दिवचे नाजाल्यार आमकांय आमची चूल वेगळी करूंक पडटली. आमकांय विचार करूंक पडटलो. आमकां सरकारान हेजेर भरपूर आमी नाल्यार आमचो मुखार फुडें आमी विशय जो आसा आमी फाटीं सरचे ना. आमी फाटीं सरचे ना. आमी मुखार ही चळवळ मुखार व्हरतले. ती चळवळ न करता सरकारान आमची मागणी पूर्ण करची. बहिष्कार नेमकं कित्याचेर घालता तुमी? बहिष्कार म्हणजे आमकां तर साथ दिली ना. आमकां हे दिली ना आमी राजकारणाक आमी कित्याक तांकां सपोर्ट करपाक जाय. आज भंडार समाज इतलो आसा गोंयांत. पेडणे धरून काणकोण भंडार समाज आसा. पेडणे आसा मेजॉरिटी भंडार समाज आसा. पूण थंय एससी दिता. आमच्या समाजाचो अन्याय जालो ना इतले लोक आसून. आयजच कित्याक इतली तेंप जाल्यात इतले वर्स जाले फक्त एसटी समाज उठलो म्हणून ना ना तशें ना. पळय ताका आमी कोणाच्या समाजाच्या अगेन्स्ट ना. तांकां दिलां योग्य आसा. तांकां दिवपाचें आसा. खंयच्या समाजाच्या विरोधांत आमचें हें ना. पण आमकांय मेळचें अशें आमकां दिसता. आनीक तितूंत दिसून तुका युनिटी इम्पॉर्टंट आसा हे सगळे गजाली करता आसतना युनिटी जायच. युनिटी जालना जाल्यार हे मुखार वचना. आमी युनिटीत आमी मुखार वयतले. आमी मुखार झगडटले. आमी मागणी करतले पयलीं. मागीर जायना जाल्यार आमकां मुखार दुसरो स्टेप घेवंक पडटलो.